आमच्या मनान काढून आणि आमची मागणी आम्ही करतल्या दर एका मागण्या उपरांत आमचो जबाब जातलो. जेजू आमची काकूत कर आणि आमच्या भयणीक स्वर्गार व्हर. सगळे म्हणया जेजू म्हणटा जो कोण म्हजे मास काडटा आनी म्हजे रोगात येता तो मेळय जाल्यार सासणीक सासणांक जीव आसतलो. हे आमचे भयणीन ह्या गर्भाशा जिवी आसतना जेजूचे मास आनी रोगात ठेवले तर त्या जेजून सासणांचे सूख तिका फावो केले करो म्हण मागिल्ल्या जेजू म्हणटा कोस आसतले न वजन बगतले न म्हजेशी ह्या हांव तुमकां समाधान करतलो हांव तुमकां बुजवून दितलो. हे आमचे भयणीच्या सगळे घरच्यांक लक्षल्यान देवान बुजवून दिवन मागुया. जेजू म्हणटा हांव वाचत आनी जिवी जपण म्हजे फाटल्यान येता तो केदीच आरोकांत आसचो ना. आनी सगळीं ह्या संवसारांत आसा की हे सर्गीचे सूख आमकां पावस जावन सदांच जेजूचे वाटेन चलून सत लोक आनी जेजूचे जिवीत आमचे जिवीत करून आमकां त्याच जेजूचो आदार मागुया. जेजू म्हणटा हांव पुनव जिवनपण आनी जिवीत म्हाका सत मानता तो मरपूय जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे टायम जियेता आनी म्हाका सत मानता तो सासणांक मरचो ना असलो बाबा धरून आमची सगळीं गांवची भाव भयणां मरून गेल्या. तांकां समेस्तांक सर्वेचे सुख पावो जावन तांचो उगडास करून तांचे प्रसाद मागुया. ताणें म्हाका पाठयल्या त्या म्हज्या बापाची कशी जी सगळीं बापान म्हाका दिल्यान ताचे मदले कोणाकूच हांवें निभाचो न्हय पूण निमाणे दिसा तांकां सगळ्यांक हांवें जिवंत करची. आमची भयण निराशी जालेली बापाक नाका पूण तो तिका सुबेज करूंक सोदता. आमचे भयणी सासणांक सर्गीचे सुख पावो जावन हो हांव हांव तो शाती पावून बापा लागीर मागिल्ल्या. अर्ज करी उगे रावून आमचे भयणी प्रसाद आमी मागले. जेजून शिकयलेले मागणी म्हणून सगळे आमच्या काळजाची भावना रूप कोणती आणि नुसते सगळ्याच्या भगवंतान निर्माण दिल्या. आमच्या
तुझ्यास मोगान ही आमची भयण ह्या संवसारांत जल्माक आयली. त्याच मोगान तुवें तिका तुजेशी पोत नापोवन दिली. देवळा तुजी नापती बगर आनी कांयच तिका नाका. सगळें वाक्याचें फारीकपण भोगसून तुज्या पुताच्या पुनर्जिवनपणान तिका वांटो ही आनी सुरवीच्या सुखाक तिका पावय म्हणून नाकता. तस क्रिस्तांच्या सन्ना बरोबर Thank you.